829 विस्फोराच्या मंदिरात 829. प्रीतीच्या बहिणी भावांनो, फुडें भोगते आयज आमची आसगारे मिलाप सायबिणीची परब सोमोरोगो ह्या पवित्र जाग्यार आमी एकठांय जाल्या. आयच्या सेवाधर्मीक रितीचो विशय मारये भाशेन समुदायीक जिविता वरवीं समुदायीक परवासो थिरावया. आयच्या काळार जेन्ना आपूण आपणाक देव समजता हें मन घेवन मनीस जियेतना समुदायीक बाजूचेर विसर पडूंक शकता. ताकाच लागून पवित्र पुस्तक आमकां मारयेचे समुदायीक मत उगडास करता. आमकां देवान एकमुडी जीव रचूंक ना बोलतेच जाल्यार जर लोक बोलतेक देवाच्या नांवान एकठांय येतात थंय देव हाजीर जाता म्हूण सांगला. असल्या मनान मारिया कशे परी सगळ्या सांगाता घेवन वावुरली तातूंतल्यान आमकां एक गोड शिकवण फावो जाता. आयज आमची आसगारिणी आमी मान दितना मारये बरोबर पयल्या क्रिस्ती भावार्थ्यांची आमी देख घेवन समुदायीक मन ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान आमकां मागुया. ह्या मिसान वांटो घेवन हें फेस्त आमकां सगळ्यांक बरें हाडूंक आमची पात पावो करून देवाचे बक्षणी मागुया. दूख धरून म्हणया हांव पातळी आनी तुमकां गावयलो म्हजो ज्ञान साधू सांगता मनान चिंतून मनान विचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायती वार्ता केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत आनी सदांच सांगपाक लागली सगळ्या देवतांनी भोगता आनी तुमकां गावयलो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवाली विनंती करात म्हणून तातूंत मागता. सोदपोत वेळार देव आमची काकूट करून आमची पात लागून सोडून आमकां शासनाच्या जिविताक पावो. आमेन. Christa
बेथलेम आसा त्या सगळ्या लोकांक आसता तेंच्या कुटुंबान शांती येवन एकामेकाचो मोग वाडोवन सगळी पिडा पयस जावन ह्या मुसाच्या बलिदानार मागिल्या. Onwalai Bapa, Abhimam Marie, Jesu Kemae, Ami Bhakti Mundrita, Tiche Doyal Vinonim Sogya Sons, Kostan Priyam Kaniva, Ani Tuje Shanti Namta Sada Jineshi Ko, Gyani Maktam Tuja Puta Jesu Kenavin Dokoro Deo, तो तुझ्या आणि पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आणि राजभोग सुरेता शासनाच्या शासना. पावलुताचे सांगाली पावस गावून सातवार बोलतो पॉन्टिफिकेटच्या फेरकार घेवन हांगा तांकां सोडून जेव हांव जेरुसाल्याक भोगतलो. पूण हेर सगळे पेरगांव फुडें वचून पिसिडाच्या अंतुकायेक पावले आनी सोरेस्परा दिसा देवस्थानाक भितर सोडून थंय बसले. समुद्रांतली आनी प्रवाद्याच्या पुस्तकांतली बातमी जातून देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यान तांकां असो निरोप धाडलो. भावानो, तुमकां कशी जाल्यार तुमचे परजे उपास करून घेता. पावलो उबो रावलो आनी आपल्या हातांत खुणा करून ताणें म्हणलें, इस्रायलच्या मनशान आनी देवाच्या भक्ती करतल्यांनी आयकला. इस्रायलाच्या परजेच्या देवान आमच्या पुर्वजांक पिसून काडली आनी ती विदेशी कशी इजिप्तान आसली तेन्ना तांची ताणें एका पुरजोन वर्सां उत्पन्न केली आनी व्हडले पदवेन तांकां मुसोरली भायर काडली. 40 वर्सां तांकां वराण्याक सांबाळली. कानाक तांकां राष्ट्राचो बोस करतो सुमार 450 वर्सां पर्यंत तांचो देश इस्रायलाक देव. ह्या उपरांत साम्यकादी हे पर्यंत ताणें तांकां नितीदार दिले. मागीर तांणी राजा मागलो आनी देवान 40 वर्सां पर्यंत तांकां बेंजामीन कुळाचो किसाचो पूत चालू दिलो. मागीर तांकां निकितल्या उपरांत तांच्या राजा जावन देवा दाविदाक उजळलो आनी तांचे विशीं गवाय घेवन वतलो. आपले भासवणे प्रमाणे दाविदाचे संस्थेचो देवान इस्रायलाक जेजू सोडवंडाक देण्याचो खबर ताणें सांगली. आपले जिविताचें काम संपवच्या वेळार जिवामान म्हणलें, तुमी चिंतात हांव न्हय, म्हजे फाटल्यान आनीक एकलो येवचो आसा आनी तांच्या वाड्याची वादी सोडत म्हाका पावना. देवाचें उतरें. देवाच्या उतराक आमचो सांगप जातलो Q5 बाबा मोसा मोगाला Q5. Papa Moshe Mogala
हांव म्हणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान शिसांचे पांय धुल्या उपरांत जेजून तांकां म्हटलें, हांव तुमकां सत सांगता, आपल्या धोर्यामून चाकोर ओडूनय तशेंच फाटयलो कोण आपणाक फाटयता ताचे ओडूनय हें जाणा जावन तुमी तें करशात जाल्यार तुमी सुभागी. हांव तुमची सगळ्यांची खबर करिना, कोणाक हांवें विचून काडल्या ते हांव जाणा, पूण पवित्र पुस्तकांतलें हें उतर पाळूंक येवंक जाय. जो म्हजे बरोबर जेवणाक बसला ताणेंच म्हजेर खूण मारली. हें घडोवन येतलें तेन्ना हांव तो मोल तुमी स्वत मानचे खातीर हें घडचें आदींच फुडें हांवें तुमकां सांगलां. हांव तुमकां खरेंच सांगता, हांव धाडटा ताका कोण तुयी मानून घेता जाल्यार तो म्हाका मानून घेता, आनी म्हाका मानून घेता तो म्हाका पाठयला ताका मानून घेता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान कोणें म्हाका पातळिला तेचेर भावार दवरा. तुमी म्हाका मान दितात, स्विकार करतात, म्हाजें आयकतात, हांवें सांगलां तें तुमी तुमच्या जिवितांत पालतात जाल्यार तर तुमी तेका मान घोसतात जणें म्हाका धाडला. हें उतर धाडूचें एकामेकाक धाडला. बापान तुका ह्या संवसारांत धाडलो, तितलो संवसाराक आमच्या बापान सर्तीच्या देवान आमचो मोग केलो. मोगा खातीर सदांच आमी एकामेकाक धाडटा. बापान आपल्या पुताक आमचे मदें धाडलो कित्याक देव आमचो मोग करता. आनी जेजू ह्या संवसारांत आयलो तेन्ना तेणें जायते शीस विसरून काडले. हेच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकता एक तुटलो तेका घाट दिता. नांव घेयना, मात जेजू आदी फुडें जाण आसलो की तेचे कामाक विसरून काडूचे कामाक कोण तरी आड वयतलो. तो कोण आमी जाणा. तर मोगान भावा भयणांनो, जेजूची पवित्र स्वभावानूच एक मिशनरी स्वभाव. जेजून 12 शिसांक विसरून काडले की तुजो येवन फकत सोडलो. मात ते 12 जाणूय गेले आनी जेजूचें नांव प्रगट केलें. तेची शिकवण लोकांक दिली. पयले ते भियेलेले. आमी जाणा कशे भाशेन सिमांव पेटू म्हणूंक लागलो, आमच्या गुरूक तेणी मारून उडयलो. आमी सगळे सोडून ताच्या पाटलाव केलेलो. आवय बापय घर दार वळी राखण सगळीं आमी सोडून तेच्या उतराक आमी घर दिवन ताचो पाटलाव केलेलो. पूण आमकां मेवलां कितें? कांयच मेळोंक ना. जालें सगळें काबार. निराश जावन ते एकठांय जालेले. आतां आमी कितें करचें? केपें म्हणलें हांव जाल्यार वयता, परत हांव म्हाज्या धंद्याक वयता, मास्की धरून वयता. दुसऱ्या शिसांनी म्हटलें
आम्ही तुझे बरी येतो आमची वयचे येतेच शीत आसले जेजून तांकां विचारलेले तुमी म्हाका सोडून वयतल्यार जायते लोकांक जेजूची शिकवण मानून घेवंक ना आनी तेणें जेजूचो पाटलाव सोडून गेले आनी सुमाव पेरून फुडें म्हणलेलें आमी खंय वयचें तुजे कडेन सासणीक दिली तातूंत आसा तूं सांगता तें आमी करतल्यो मात तेच्या मनार आनी कितें आसलें ते सोंपताले जेजू व्हडलो राजा जातलो आनी तेच्या राजान आमकां व्हडली व्हडली पोरगी मेळटली आनी जेजून ताका जायते फावटी शिरकायलो फाटीं सरलो तूं संवसाराचेर घेवन पळयताय चिंतताय तशें न्हय म्हाका मरोंक जाय जेजू बापाची ही येवजण म्हाका जेरुसलेम वचोंकूच जाय जेजू ताका म्हणटालो वचोंक नाका ही तुका मागतले मागीर आमचें कितें जातलें आनी होच तो शीश पेद्रू आनी तेच्या 10-12 शीश सगळे तेच्या हातांत तशें पुनर्जीवन कोणाक म्हाका घेवन तेका ओळखून आनी तेणें सांगलेलें तें सगळें सब जालें म्हणून पळोवन आतां भावार्थी मनशां जाले आनी तेणी आपलो जिवूय दिलो जीव दिवच्या आदीं तेणी जेजूचें नांव आनी तुजो मोग परगट केलो जायते लोक भियोन पावले क्रिस्तांव लोक तांकां घडये जेजून हात बोट लायलेले हे घेयले शिसान मारले जाल्यार आमकां सोडटले म्हणून ते आख्खे संवसाराक शिकवले मात ते भियोन ती रावंक ना जेजूचें नांव तेणी परगट केलें तर मोगाल भावा भयणांनो जेजूचें नांव आनी तेचे पाटलावदार आख्खे संवसाराक शिकवले थोड्यांक शिसांनी दिसून धाडले थोडे भियोन पावले मात तेणी जेजूचो वावर सोडूंक ना ताका परगट केलो आनी आयज आमच्या गोडे आख्ख्या संवसाराक क्रिस्तांव भाव लोक आसा भारतांतूय आसा एक सगळे वर्स पयले शीत जेजूचे भारतांतूच येयले आनी ताणो भाग्यान तोमा हांगा आयला 2000 वर्सां आदीं क्रिस्तांव धर्म जेजून सुरू करूंक लागलो बापाची येवजण आसली एक सोबोंदार लोकांक तेंच्या पाटलाक ती सोडयतलो ती शिकवण आमचे मदें आयजूय आसा आमी सगळीं जेजूचे शीस विसरून काडिल्ली वज्रां आमी एकाक जेजू नांवान जाणा तो आमचो बरो गोमुडी तो आमकां सगळ्यांक राखता सांबाळटा तो पुनर्जीवन जावन आमचें मदें आसा ही आमकां भावार्थान मानून घेवंक जाय आनी ही बरी खबर हें शुभ वर्तमान सगळ्यांक परगट करूंक जाय जायते आमचे मदें आसा वाती आसा कोण भावार्थी आसा भावार्थ करूंक ना थोडे आसा ते कोम्याव घेवंक सोदिना निसाक येयना संवसाराक वचना सदांच आसा सदांच आसा बाप साहेब रावपाक साहेब हेच म्हणटा तुमी भावार्थ करिना काय ना तुमकां भावार्थ ना म्हूण आसा काय खबर ना मास निराशी जावंक पावना निराशी जावंक ना पवित्र सगळ्याची दारां उगडलेलीं आसा आनी बाप साहेब म्हणटा मोरो करुया सगळ्या लोकांक म्हाजे गोडये म्हाजे पवित्र सुगान तुमकां धावतो खूब आसा पोप फ्रांसिसूय हेच म्हणटालो फाटक्यांक पवित्र सुगाची दारां सदांच उक्ती आसूंक जाय कसलोय लोक जावं तो कितलोय भावार्थी जावं तो कितले त्रास आमच्या पवित्र सुगाक दिवं आमकां निराशी जावंक पावना सगळे निराशी जालेले पयले शीस देवान जेजू बरोबर भोंवलेले तेय निराशी जालेले मात मागीर तांकां पवित्र आत्म्याची शक्ती मेवली आनी तेणी
वो आमचो धन, वो आमचो विश्वास सगळ्याक शिंपडायलो. पण मग भावा भयणांनो, आयज आमच्या फेस्ताच्या दिसा आमकां एक घोट जावंक जाय. आमी जाणा भारतांत कितें कितें जाता पळय, पण ती सरकारान केली आनी क्रिस्तांव मारून उडय केली. जावचें ना, केन्नाच जावचें ना. कारण जेजून विचून काडलेली ह्या हडपार बांदलेली पवित्र सभा, पवित्र आत्मा एकाचो वयतलो. इतलेय आनी कहलेय पापसायले बरो पापसायब जेजू काडून विसरून काडून दवरतलो. तो आमकां आमचो फुडारी, तो आमकां खरें दिता आनी खरें दिता. तो आमकां आमचो भावार्थ वाडयता आनी आमकां म्हणटा कसलीय मनशां तुमी जावन निराशी जावंक पाहना. ही होपींग फ्रांसिसान आमकां तेगे विसरून काडला. आमी सगळीं ह्या उत्सवाची तीड यात्रे वेगवेगळीचो खूब सगळीं चलता. कोणाचो भावार्थ खूब आसा, कोणाचो उणो आसा. असो आमी मागता आमच्या भारताचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेचे भावार्थाचे विसान मागता. पवित्र सभाची भावार्थ खूब घोट आसा, खूब आमचो ठेवो आसा. आमी म्हणटा ते ट्रेजरी ऑफ फेथ आमी मागता, मेलेल्या पासत मागता, तांकां देवाची कृपा मागता आनी भक्षणाय मागता. कित्याक पवित्र सभाची भावाक जायत्या लोकांक रोग पावला आनी तांच्या भावाक एकठांय जाता. पवित्र सभाक जो आसा, इट्स द ट्रेजरी, इट्स द बँक अकाउंट. आमच्या पूर्वजाचो भावा आमचो घडयेक जाला. आतां आमच्या पूर्वजांचो भावाक बरो खूब आसलो. तेणी तें कथाय सांगला. तेणीच आमकां एकठांय करून हांगा आयज सुद्दां नाचता. तेंची कृपा, तेंचे कसो आशिर्वाद आमचेर सदांच आसा. तर मोगाल भावा भयणांनो, जेजून आमकां दिला तो वावर आमी फुडें व्हरया. आमी सगळीं मिशनरी बरें उतर उलयत जाल्यार आमी मिशनरी, बरें काम आमी कोणाक करीत जाल्यार आमी मिशनरी. आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक आसत तितलो घाम वातावरता मिशनरी. देवाच्या मोगा खातीर कसलेंय काम आमी करूं, व्हड जावं ल्हान जावं, करीत जाल्यार आमी मिशनरी. आनी देवाची विसरून काडलेली भुरगीं, भावार्थीक भुरगीं फेस्तां भायलीच आसूंक पावना. भितरल्यान आमी बरीं मनशां जावया. जेजूचे बरें पाठ जावं आमी काळजान ठाम रावया. आनी सायबीण माय आमची देव ती कडेन निराशी जालेली, तेच्या पुताक मारून उडयलो. मास्तरीन शिसांग एकठांय करून तांकां धर्मा सगळ्या घेवंक नाका. तुमी तेणें सांगलां तसलें केलां, करीत रावा. तो बरो केलो, तो आमकां फुडें व्हरतलो. कोणानूच आमकां काडून आयच्या शुभ वर्तमानान जेजून तेंच म्हणटा, ही मोठी शेवया हांवें तांकां विसरून काडल्या. म्हाजो बाप तांकां राखता. कोणानूच तांकां सोडून व्हरो नजो, काडून व्हरो नजो. प्रयत्न करता. देवचारी आसा, हे सगळे प्रवेश करता. आतां फोटकी आश्वासनां दितात, फोटी सांगतात, शुभ वर्तमानाक मोड तोड दाखयतात आनी लोकांक आमच्या शेड्याक सोडून व्हरतात. तरी तूं परतूय येता. कित्याक जेजू जाव आसा आमचो बरो गवळी, तो आमकां सांगचो ना. तो आमकां केन्नाच सांगचो ना. कितली आमी पातकी जावं, कितले पयस आमी आमच्या गवळी लोकांक सोडून वचो, तो आमकां आपले आवाज करतलो आनी आमी तेचे शिकवण सोदनो गेल्यो, तेचो ताळो आमी आयको गेल्यो, तेका आमी जाणो. बावतिस्मान आमकां पवित्र आत्मा मेवला. आमची तकली घडये तेका वचूंक जाय. पवित्र आत्म्याची शक्ती आमी जेजूचो ताळो सदांच आयकूंक तयार आसतल्यो आनी परत तेचेशी मेळटल्यो. सायबीण माय
सगळ्या शिक्षांक असलेच करून ते आपल्या जिवितांत जेजूक मानून घेतला तसो आमी जेजूची शिकवण मानून घेवया आनी तेची शिकवण दुसऱ्याकूय दिवया, आमच्या भुरग्यांक दिवया, तरणाट्यांक दिवया, शेजाऱ्यांक दिवया, सगळ्या आपल्या देशाच्या लोकांक दिवया. घडयेक एक दीस सगळीं तेची जेजूचो सारो आयकतलीं आनी तेची अशी घेतली. खूब विचारूया आमी सगळीं बरीं मनशां जावन देवाची कृपा आनी बळ मागुया. जिमके सोपो ती सोबी एक जावन ह्या वावरांतालो आमी वावुरता. आमच्या दोनूय वडिलांनी कोवीड सोबेत आपलो वावर करतना सगळ्या भागांतल्यो वावरो पिड्रो दवरी सोबे वरवीं आनी दुसऱ्या जम्या वरवीं एकचाराचे आनी समुदायीक नाटे बांदून ते वावरो कोविदांतल्याचो उजवाड तांकां मागलो. जातीचो भेदभाव करिनासतना मोगाचे एकवटाचे समुदायीक जिवीत जिवन पोचीक आदार करून तांकां बापाची कृपा मागुया. आमी चुकय नासतना वांटो घेवन एकामेकाच्या आसनांतल्यान आमी आमच्या बाबाची रावन बापाची मजत आमकां मागुया. एकवटान देशाचे मागणी करून एकवटान जेवण शिवून चुकता तेन्ना एकामेकाक पोखसण्याची लेंग मारून एकामेकाच्या सुखान दुखान आमी भागीदारी जावन आमच्या कुटुंबीक एकचाराचे नाटे वाडोवन बापाची मजत मागुया. मोगाळा बापा तूं तुगे रचनेक सदांच मोग करताय सगळे वर्सोळीक तूं आपल्या मनशांक मोग करताय. तुजो मोगाचो अनुभव आमी सोबी करता. तुज्या पुताचें जिवीत पळोवन तुजे तुवें आमकां दिलेली आमची आवय मारयाची देख घेवन ह्या संवसारांत भावार्थान फुडें सरोंक आमकां कृपा आनी बळ दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान. झाडाची रोपणी आणि वाढ. झाडाची रोपणी पुन्हा आमच्या क्रिस्ती जिविताची आणि सोबतीक जिविताचो विकास आणि
आनी वाट पुरायता पोरवाचो आनी उजवाड. ही बरी दानां बापाक भेटयतना आमच्या समुदायीक जिवीत बोरडाच्याचेर बांदूंक आनी आमी क्रिस्ती बाबा भयणी एकामेका सोबे एकवट आनी सौभागिनी मोनात जेजूचे मिसाळ फुडें व्हरोवंक आनी आमच्या समुदायाक आमच्या विभागांत आनी समाजांत गोरवाचोत तिरायतली मनशां जाल्यार पुरो म्हूण ही दाणां बापाक भेटोवया. मुलां आनी व्हडां सृश्टी जावन आसा देवाचेंच आमकां एक देणे. मुलां आमच्या जिवितांत खुशालकाय हाडटा जाल्यार फळां आमच्या जिवितांत रूच हाडटा. ह्या फुलां फळां भाशेन दुसऱ्याच्या जिवितांत खुशालकाय आनी रूच हाडूंक आवडटाना ही सृश्टीची दाणां बापाच्या हातान घालुया. उंडो आनी सोरो. थोड्याच वेळान हो दागा सोरो आनी बोवा उंडो जेजूच्या मासा वखदान बदलतलो. आमी आमचें मोल जेजूचे शिकवणेक उक्ते करून ते आपणावप आनी ह्या संवसारांत बरें जिवीत जिवूंक वावरूंक मारयेची देख घेवन ह्या उंड्या सोऱ्या बरोबर आमी आमकांच बापाच्या हातान समर्पया. रानां फळांच्या वेळार आमी गीत घेवया. C39 मुंड्या आनी सोऱ्या बोरी. C39. Mogal Allah binanu amci nebulidang dewa bapak manta tose zau monon magar. Yesus akan disembuhkan. Mana dari ini asyanya Yesus secara waktu Yesus manusia. Dewa mogal bapak tujuh jelas kutai ini awal corong bukti muka seluruh. Anikta ye balidan vetuikam Tache bodi tuje kurke chara Amki tuka mantla tosne balidan Sada zaun kumir di munami nomru
तुझे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया सोर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्पराक पवित्र बापा सोर्वोदयारी शासनाच्या देवा सरकारी नामी सोडताय जेजू क्रिस्तांच्या सोन्या वरवीं आमी तुका देन हासून फावो ताच्या जिवीत दितल्या मरणाचे आनी वैभवी पुनर्जीवनाचे भोग पवित्र दीस लावनी पावले त्या दबाज्यान आमी तेची स्तुती करची कित्याक जेजू आमचे पातकांची बोली तोस्तो दुर्लभ निरावर उपराधी मेंद्रो संसाराचे पाप काडटा तो आपूण मरण ताणें आमच्या मनाचो नाश केलो आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत तेणें आमकां दिलें देखून पासकांच्या संकटांत उलासता सगलो संसार आनी सोडूचे सोड भगवान मेळून तरी गायतात तुजे मुखार तुझ्या पवित्र ज्ञान काढून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोन्या जेजू क्रिस्ताची खूब आनी रगत आपले स्कोशेन कश्ट मरण सोंसून वेचे आनी ताणें उलो घेतलो तुका दीत मोडलो तो आपल्या शिसान दिलो आनी मुरलें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची जेवण जातो ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सुसान दिली आनी मोडलें तुमी समेज घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची कास नवे आनी सासणी करोनाचें रोगो पात्राचे बक्षणे मेळच्यात तुमचे पासो आनी समेज मुनशा पासो ते वारो तेले ये मोजा रोगडा सापुरा
ल्हानपणाचो आमी भोवती पुणे उदास करता आनी हो जिविताचो उदक ही सोडवणाची कास तुका समोर दिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यार देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवटेल्या नामा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक हे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर देव आमचे भाग्यवान बापा फेरे आमच्या गोपी बापा सीमा आमच्या आदारी बेस्ट आनी सगळे यादीची वर्सां बरोबर ती मोगान वाडोय पुनर्जीवनपणाचो भरमाचो जोडून मेल्यान ते आमच्या भावापुण्याची ताकूद कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेलेल्यान समेस्तांक तुजे परजोरीक मुखार पळोवंक फावो कर आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता आंतवार मारये देवाचे माये सांगती तिच्या पुतीका घेवन जुजे घेवन दोन तुकार सोर घाली तुका मानाव्यान त्या सगळ्या भक्ता बरोबर शासनाच्या सुखांत आमकांय वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्ववेदार बापा सर्व मंगलाची ओगो तुका शासनाच्या शासनात सदांच पावचे राज जेजूचे आमचे काळजान मनान जिवितान येवं त्याच्यात उतरात सर्गीच्या बापाक उलो मारूया आमच्या बाबा सर्गीच्या तुझें नांव पुजिता तुजें राज्य आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जा आमचो दिसपट्टो गिरायक आमकां दी आनी आमी आमचेर सुदारणांक बसयता तशी आमची पातकां भोस आनी आमकां सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वास्थ्य आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोमनारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी गोरवाच्या नोंदरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुती स्वर पातकांतली सुटोय आनी स्वर आकाशांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक मोकलाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर लुंकून तुजे पवित्र सोबेचे बाबाताचेर दिसता आनी तुजे खोशे परवडे तिका शांती दी आनी सुस्तिकाय एकवटान सांबाळ जियेताय आनी राजवट चलयताय शासनाच्या शासनात सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं आमी एकामेकाक जेजूची शांती दिवया आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची पुरी रक्ताची मिसळणी वरवीं आमकां पिशव्यो केल्यान शासनाचें जिवीत दिवं देवाचे सेवेक संवसाराचे पाप काडले आमची काकूट कर देवाचे सेवेक संवसाराचे पाप काडले आमची काकूट कर देवाचे सेवेक संवसाराचे पाप काडले आमकां शांती सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक येता ती आमचेर जोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे उदार काकुतीन आमच्या आत्म्यान तशेंच कुडी भलायकेन वखद आपल्या शेळण्या पासत मरण पूर्ण जीवन जाला जेजू हो जेजूच्या जेवणाक येयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी
वर्सांनी शिवूंक येताना गीत घेवया D7 देव जाता पुरुषाचे प्राण D7.
ये आता कोमियाव जो ये कोमियाव दिला तो सारको नहीं सिस्टरीचे हातांत लागता
खातीर तुका आमी दिनवासतात. खुर्साचेर आसतना तुवें तुजी आवय आमची आवय केली. आयज ह्या सोबीच्या आवयच्या उत्तम आनी सोबीत देण्या पासत तुका दिनवासता. आयज तिची बरोवप आमच्या वाड्यान सोबोरूंक आमची दोर एकल्याची काळजां खुशालकायेन संतोसतात. आमचे आस्कारिणीचे परबे सोमयार आमकां हे सोमरोवणे वांटोवन घेवंक सोयेक दिल्ल्या खातीर बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आर्गां मुयमाक आनी दिनवास. आनी ह्याच खुशालकायेच्या भावनांनी आमी एका ताळ्यान दिनवासणेचें गीत तुका गायता. देव बरो दीस सांगता. तशीच मिलाद सायबिणीच्या फेस्ताची सगळ्यांक तुमकां उमेदीत करची. म्हणजे सुवातेर हांव कळटा जेजू आमची माय मिलाद सायबिणी माय आयज आमकां हे मिसाचे देणें फेस्ताचे देणें पावतलें म्हणून तसोच व्हड सोयेक घेता. देव बरें करूं म्हणून आमच्या फादरीक नायसीक कालच्या दिसा आनी आयच्या दिसा येवन आमकां ही मिसाची भेट दिली आनी जेजूच्या उतराची संस्कार दिली. तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या सिस्टरीक रेग्युलरली येता ह्या दिसाची तांकां बी आमचे दिनवास. आमचे दिनवास आमचे सगळ्या मुल्यमा आसा पयल्या भाव भयणांक तेंच्यांनी जायतो तोमूच घेतलो. जावं ते कॉपेल साफ करूंक वा जाल्यार धुवपाक डेकोरेशन करपाक आल्तार घेवपाक कोणाचेंच नांव घेयना पूण सगळ्यांक तुमकां म्हाज्या वाड्याच्या नांवान सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांव दिनवास आमच्या कोयराक टॉकींग आनी सिंफोनी आनी तेजी सगळी टीम खरेंच बरें कोयर जालो. तुमचेरूय सायबीण मायचो आशिर्वाद मागता. तशेंच देव बरें करूं म्हणटा चिवी तुवें आमकां हें डेकोरेशन करपाक तेणें आमकां आदार दिला. तशेंच आमकां जनरेटर दिला बेंजामीन फेर्नांडीस. सावंड सिस्टम दिपक आनी तनय तांकांय बी आमचे दिनवास. आमचे दिनवास आमचे आदले कमिटी हे 3 वर्सां तेंच्यांनी काम केलें. तेंचे बेन्सन फेर्नांडीस, डेविड डिसोजा, सायमन फेर्नांडीस आनी डॉक्टर वेलो तांकांय बी आमचे दिनवास. आमचे खेरीज दिनवास आमच्या स्पॉन्सरांक मिंगेल आनी आलिला फेर्नांडीस तेंच्यांनी आमकां 5,000 दिल्यात. एक वेल विशर मुल्यमाचो वयलो 3,000. एंड्रू फेर्नांडीस आनी एंजेलीक फेर्नांडीस कुडेकार हांच्यांनी आमकां फुलां बुके बारीचे दिसा ते आयज मेरेन सगळीं कितें लागता ती फुलां तेंच्यांनी भेटयल्यात. मलायका पिंटो म्हापसा 1,000. एफएन डिसोजा आनी जोस्पिन डिसोजा हांच्यांनी आमकां सगळो फेस्ताचो एक्सपेंडिचर दिला. मागता मिलाद सायबिणीचो आशिर्वाद तांचे तांचे फॅमिलीचेर आनी तेंच्या वावरा तब्येचेर
जरूय तर कोणाक कितें दिसता फ्युचरचें जाल्यार 20 साली उपरांत कॅन्सराचें कितें जाता ताचें नांव आमी फुडल्या फेस्ताक वाचतले. तशेंच सांगूंक लायलां 20 साल्या उपरांत हावजी आसतल्यो. हावजींग मोठो प्रायज आसा. सगळ्यांनी हावजींग काडून पॉप्युलर आमच्या आदार दिवचो. हावजींचें मोल फकत 50,3 हावजींग. तशेंच तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान हांव वेलकम करता आमचे आमदार जीत सर आरोलकर ते आमच्या दिसाक येयले. तांकांय बी सायबीण मायचो भरपूर आशिर्वाद मागता. मात्र तांचें काम करतना ती सायबीण माय ताका भरपूर आपलो आशिर्वाद दिवचो, शक्ती दिवची. आनी कोणी जर उरला जाल्यार ताकाय आमचे दिनवास. सगळ्यांक तुमकां आनी एकदां मिलाद सायबीणच्या फेस्ताची परबी दिता. सायबीण माय तुमचेर आमचेर आमच्या आख्या वाड्याचेर आपलो आशिर्वाद घालून तें आमकां राखून सांबाळ्ळो. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. एक मातशी सूट जाली आमची न्हय तुमची पण कोण्याक घेवंक जाय पोस्ट घालूंक जाय मिसाचे आदी. म्हाका दिसता शेमोल गांवरान पोस्ट घालूंकूच ना. जेजू आसलो जाल्यार मोड वाटलो लागलो दोन मुंगे सगळ्यांक जावना. नुस्तें फावटी उगडास करता मिसाक वयता असल्या मिसाक फेस्ताच्या बी वयता जाल्यार पयलो आपलो होस्ट घाला तो दवरलो आसलो उबी जावया. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या मोगाला बापा तुझ्या पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणान आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सोडवणारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भोगलाय. आत्वार मायेची देख घेवन आनी तुज्या आदारान त्या जिवान दिसान दीस ओदीक भरवून आमचें जिवीत तुवें सोडलयलं. त्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं. सोडपोर बेकार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वसा देवाचे मोगान आनी कृपेन तुमकां धाडटा.
मिलाद साहेब आमचे पाचवा विनोदी हो घालूया सर्वेस्परा आमच्या मोगार बाबा आम्ही तुझी भुरगी आमच्या पात्राचे भक्तने मागता आमच्या कन्यानी तुका मानून आमचा तांत्नाव देतो तुझ्या पुता आमच्या सोन्याचे आवडीचे विनोदी आमकां सोडून मेळो हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी आमच्या आवय सर्गीच्या मिलाद साहेबीचे विनोदेन देव बापाचो आशीर्वाद बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो तुमचे समेस्तांचे हळो शेवटच्या पैकी घेऊया T21 कुर्पे पोलीस सायबीण
बायट दिता जाल्यार ती भायर आवाज बेळाचो आवाज भायर हांगा नाका भायर आवाज येता व्हडल्यान हय CNN. Matwala. What? Yeah. Hello? कुणाचो पुग्यो घेऊन तेका वेलकम करतलो म्हाका सगळे मोठ्या ताळयो आनी तशीच फेस्ताचे विश करपाक हांव सराक सांगता आमचे एक 2 उतरां उलयता विश यू हॅपी फीस्ट विलेकरी सगळीकडे येतात म्हाका सगळ्यांचे बरे बेसो घालचे सगळे हेल्दी दवरचे आनी जे आमी काम करपाक फुडें सरले वडाचे रोजा आसूं जावं हांव एलएमएलए आमचे हॉस्पिटल्स आसूं विलेकरी सगळ्यांचे बेसो आमचे जो आसचे कित्याक गांवचे डेव्हलपमेंट कॉन्स्टंट डेव्हलपमेंट हे आमी करपाक सुरवात केल्ली आसा आनी तिचे आशिर्वाद अशें काय जावपाक ना तेका लागून सगळे कडेन मानतात जेन्ना कितें कार्य करता तेन्ना सगळे एकठांय रावन एक कोटी रावन हें काम फुडें उदरगतीचें काम मांद्रे मतदारसंघात फुडें व्हरचें परत एकदां विश यू हॅपी फीस्ट थँक्यू थँक्यू सर
मित्रांनो असं तुका मिलाक सायबीण माय भरपूर आपल्या आशीर्वादात वचो माद्रे मतदारसंघाचे काम फुडें व्हरपाक ही सायबीण माय तुका आदार आनी शक्ती दिवची देव बरोबर. आता आमच्यो आवडी आसतल्यो कोणेय पळयचे न्हू आता म्युजीक आसतली मातशें रावचे आवडी